एक स्वर्ण अक्षर बड़े सारको सतीस आता क्या अभी क्रांति आज पर गोये जाना आजी के क्रांतिकारी आज जो प्रोटेक्शन बसले प्रोटेक्शन खाती आज आप सब जमले आसा खरे वो निर्लज्ज जो सरकार बीजेपी सरकार वो निर्लज्ज सरकार जो हेर विश्वजीत जो वो चीफ मिनिस्टर आता वो निर्लज्ज आता एक जे कि शब्द ना जो आज एक सरकारी जो एम एल ए आज हम आसला तो सुशेगा घर पे न्हिदलो विश्वजीत आने एक मात तरी लज आसपा जो आशी कि आज जो गोय भरचे आज नॉर्थान साउथान जे भरगे हंगे आसले खरें म्हणल्यार ही हे गोंयचे हिशोबा बीजेपी सरकार लज सारकी म्हाका तरी आनी त्या शब्दा तेन्ना ह्या निर्लज्ज मनशान बेगीतले बेगीन हेजेर चड करता ताका विनंती करता हे बिटकॉईन रे ते बोलता आता आमचे जर अपडेट दिवपाक गेल्यार सांगपाक गेल्यार आमचे वयर टी सी पीच्या ऑफिसान डेप्युटी टावन प्लॅनराच्या ऑफिसान विरेश आसा आमचो अजय आसा आनी सकाळी कोण बसलेले आमचे भुरगे ते आसा थंय आनी बाकीचे सगळे भुरगे गोंयच्यान जे भुरगे येयला ते भुरगे सगळे हांगा रातचे आयज पावलात चडशे भुरगे पावल्ले आहा आनी थोडे आतां नायट शिफ्ट जावन सेकेंड शिफ्ट जावन आतां आमकां जॉयन जाल्लेले आसा सो हे डॅडिकेशन आमच्या रेवल्युशनरीज भुरग्यांचे स्पेशली आतां एक लोकांक हांव सांगपाक सोदतां की आतां जो आमदार थंय वचून बसला नाजाल्यार सकाळच्यान जो आमचो अजय जावन आल बाकीचे भुरगे जे ऑफिसान बसला आनी आजून मेरेन जे बसला तेचें रिजन कितें आहा की गांवान जे लोक आसा ते सेफ उरपाक जाय गांवान जे गोंयकार आसा तेंची घरां डॅमोलीश जावपाक जायना डोंगराचें उदक तेंच्या घरांनी पावपाक जायना मायग्रंटांचो इन्फ्लक्स येवन तेंचो गांव नश्ट जावपाक जायना तेंची घरां नश्ट जावपाक जायना तेंची फॅमिली नश्ट जावपाक जायना म्हणून ते झगडटात आनी म्हणून ते आतां भितर आनी तेकाच लागून आमी सगळे हांगा जमलेले आहा सो लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की अशें केन्नाय जाता तेन्ना तुमी घरांतल्यान भायर सरपाक जाय तुमी आमकां तेको दिवपाक येवपाक जाय कित्याक कितें आसता जेन्ना आरजीचें मोटिवेशन म्हणटा तें तुमी आसा लोक आसा जर तुमी जर घरान रावले भिवन रावले नाल्यार म्हाका कितें पडलां म्हणून जर रावले आनी फक्त आरजीचेच भुरगे अशे भायर येवपाक लागले प्लीज घेवन सदांच जाल्यार गोंय सालवार जावपाक शकना सो खंयचेय जर बॅटल जिखतलो जाल्यार सैन्य म्हणटा तें व्हडलें जाय आनी आमचें सैन्य आसा आमचे सद्या रेवल्युशनरी तशेंच तुमी जेन्ना भायर सरतले तुमी जेन्ना रेवल्युशनरी जातले तेन्ना हो मुवमेंट चड स्ट्रोंग जातलो आनी जेन्ना लक्षांत एक गजाल तुमी दवरपाक जाय की आमी जेन्ना गांव म्हणटा आनी गांव वाचोवपाचें नाजाल्यार गोंय वाचोवपाची जेन्ना गजाली करता पळय तेन्ना गोंय आनी गांव जेन्ना म्हणटा तेतून तेचो मिनींग कितें की त्या गांवान आनी त्या गोंयान रावपी लोक गोंयकार सो ते गोंयकार कोण तुमी सो जेन्ना आमच्या तोंडांच्यान येता की आमी गांव सालवार करता नाजाल्यार गोंय सालवार करता हेचो मिनींग की आमी त्या गांवान आनी गोंयान रावपी गोंयकारांक सालवार करता तेंच्या फॅमिलीक सालवार करता तेंच्या भुरग्याक तेंच्या आवयक तेंच्या बापयक तेंच्या बायलेक तेंच्या भयणीक तेंच्या काकाक काकी हांकां सगळ्यांक आमी सालवार करपाक आमी वावरता सो अशें धरूं नाका की आरजी गांव सालवार करता म्हणजे आमकां कांय पडलेलें ना आमी सुशेगाद घरां न्हिदतले आरजीचे भुरगे हांगा जागे रावा तुमी मरा तुमी न्हिदा नाजाल्यार जायते करा हो एटिट्यूड आसपाक जायना कित्याक जितले तुमी आमकां सपोर्ट दितले तुमी आमच्या वांगडा भायर सरतले तितलो आमकां ताकद मेळटली तितलोच सरकार बॅक फुटाचेर वयतलो नाजाल्यार फक्त आमीच झगडटले आनी तुमी भितर रावतले जाल्यार सरकाराक चान्स पडटलो आतां पळय बोरी रोड एक्विजिशनाचे ऑलरेडी हियरींग जाल्ले आसा ती हियरींग ऑलरेडी लोकांच्या अगेन्स्ट जाल्ली आसा म्हणजे तेचो रोड एक्विजिशन हे जातले बोमा लोकांचे तशेंच आसा बोमा लोक भायर सरला आतां बोरये लोक भायर सरतले एवरी टायम हो सरकाराक जर आमी निवडून हाडले तांकां मतां मारली आनी आमी जर आतां भिवन रावले जाल्यार फुडल्या काळांत 100% तुमकां
भायर सरचें पडटलें. आतां फॉर एग्जाम्पल भोमात करया, ते भोमाच्या लोकांनी आर्जीक काय व्हडली मतां मारूंक नासली त्या वॉर्डांनी, त्या वॉर्डान कोणाक तरी दुसऱ्यांक पडलेली जावं तो ढवळीकराक पडलें ना जाल्यार कोणाक दिपकाक पळय एका आमचो कोण तो गोविंदाक म्हणले आसतली. पूण आयज त्याच लोकांनी तुमकां रस्त्यार हाडले न्हू. आतां अशेंच जर चल्लें, तुमी जेंकां मतां मारतले तुमी आतां, आनी तेच लोक तुमकां रस्त्यार हाडटले, आनी तेन्ना तुमी रस्त्याचेर येतले, आनी तेन्ना तुमी तुमच्या गांवांक लागून म्हणजे तुमकां लागून झगडटले, तेन्ना खूब लेट जाल्लो आसतलो. सो जेन्ना आमी तुमकां सांगता हाडून हाडून की तुमचो गांव नश्ट जातलो, तुमचो गांव काबार जातलो, दिल्लीवाले बरोच आसा, जागे घेत आसा तुमच्या भुरग्यांक, फुडल्या पिळगेक फुडें जागो नासतलो, तेन्ना हेजेर मातसो विचार करा, सिरियसली हेजेर विचार करून तुमी खंय तरी एक डिसिजन घ्या की आमी रिवोल्ट करपाचो, आमी आमच्या गांवांक लागून, आमच्या एग्जिस्टन्साक लागून, स्वताच्या फॅमिलीक लागून झगडटले काय आमी घरा रावतले, लिपोवन रावतले, कोणाची वायटपणां घेवच्या आदी रावतले, आनी मागीर जेन्ना घराचेर तुजे एक्विजिशन येतले ना डॅमोलिशन येतले, नाल्यार घराच्या सायडीच्यान व्हडलो रोड वयतलो, नाल्यार वयल्यान डोंगराची माती घरांत घुसतली, नाल्यार उदक घुसतलें, नाजाल्यार फ्लड जातले, तेन्ना तूं भायर सरतलो म्हणून रावात, तेन्ना खूब लेट जाल्लो आसतलो. सो सगळ्या गोंयकारांक सांगता की रेव्होल्युशनरी गोन्स पांच लास्ट 7 वर्सां जालीं आमी झगडटा, आमी झगड्यात रावतले. फक्त एकूच की तुमी जर आमकां आनी सपोर्ट दिलो, तुमी जर आनी चड भायर सरले जाल्यार हे मुवमेंट आसा ते आनी स्ट्रोंग जातले. गोंय वाचोवपाचे जे आमचे मुवमेंट आसा, तुमकां वाचोवपाचे जे मुवमेंट आसा ते आनी तेका स्ट्रेंथ मेळटली. आनी जो आमी रिजल्ट पळयता, फॉर एग्जाम्पल आमचो सरकार करपाचो आमचो जो आमचो एक एम आसा, आनी ते सरकार करून आमचे गोंयकारांक आमचे पोगो बील पास करपाचे जावं, नाजाल्यार आमचे दोंगर शेतां भाटां वाटो वाचोवपाचे जावं, आमचे लँड प्रोटेक्शन बील जावं, लँड सिलींग एक्ट जावं, हे सगळे कायदे आमकां असेंब्लीन पास करपाक मेळटले. सो हाका लागून तुमचोय आमकां सपोर्ट जाय, तेको जाय. आनी विचार करा की हो सरकार आयज जो आपणाक बीजेपीचो व्हडलो सरकार म्हणटा, येदो व्हडलो भारतभर तेजे कितलेशेच स्टेटींनी तेजी राज्य आसा, गव्हर्मेंटां आसा तेंची, आनी जेन्ना गव्हर्मेंट आसतना सुद्दां एक बारीकशी पार्टी, एक नवीन पार्टी आनी एक क्रांतिकारी भुरगे हे तेंच्या कडेन हँडल जायना. सादे एका आमदाराचे, एक नवीन आमदाराचे क्वेश्चन आनी लॅटरांक तेंकां रिप्लाय करपाक जायना. आयज विश्वजीत राणे थंय सगळ्यांक कोणाक, सगळे जे पुलीस स्टाफ आसा तेंकां, कोणाक कोणाक हायर ऑथॉरिटीज आसा तेंकां फोन करून वाज हाडीत आसा की आमकां काड म्हणून. जाल्यार हो विश्वजीत राणे आतां तेका आमदाराक फोन करपाक तापासतात ना, हेज्या कडेन ताकद ना. ज्या आमदाराक तो म्हणटालो नवीन आमदार, तेणी शिकोन येवपाक जाय, तो अनसिरियस आमदार. आयज तो आमदार शिकोनूय येयला, फायली घेवन येयला, डॉक्युमेंटूय घेवन येयला, आनी आयज त्या आमदारान आपूण कितलो सिरियस आसा हेंय दाखयलां. आयज अनसिरियस मिनिस्टर आसा, आयज अनसिरियस मिनिस्टराचो स्टाफ आसा, आयज अनसिरियस सगळी जी ब्युरोक्रसी आसा डिसिप्लीन बसल्या पळय ते आसा, हे आमी प्रूव केल्ले आसा. सो 17-18 वर्सांचो एक्सपिरियन्स असो विश्वजीत राणे आयज जर आमच्या आमदाराक फोन करपाक शकना, पूण बाकीच्या पुलीस स्टाफाक जर फोन करता आनी तेंकां आवाज हाडटा जाल्यार हेका ही लज, त्या विश्वजीत राणेंक ही लज आसा. आनी हो विश्वजीत राणेंक जर दिसता की पुलीस काडटले भायर, नाल्यार आमकां जर काडटा पुलिसांक, आमकां भायर पुलिसांक काडून, आमी अशेंच वॉकआउट करून थंयच्यान भायर सरपाचें ना. आमी थंय येयला आमची उत्तरां घेवपाक. तुमी कितलेय ट्राय करा, कितलेशे तुमी कॉम्प्रोमायज करपाक, नाजाल्यार आमकां फाटी सरपाक तुमी सांगत आसा, पूण आमचो आमदारूय भितर आसा, आमची जी टीम आसा ती भितर आसा, बाकी सगळे भुरगे रेव्होल्युशनरीज. आतां कितलो टायम जालो, आतां 2:07 जाली, 2:07 टायमाचेर सुद्दां सगळे आमचे भुरगे हांगा आसात, उपाशी आसात, कितलेशे भुरगे जेवंक बसून ना. आतां जर थंय च्या पिवपाक गेले, च्या सुद्दां सगळ्यांक मेळोंक ना अशी परिस्थिती हांगा सद्या आसा. आनी भुरगे दडके म्हणटा तशे आमच्या आमदारा वांगडा आनी आमच्या रेव्होल्युशनरी जे भितर आसा तेंच्या वांगडा आमी आसा, आनी तेंच्या वांगडा आमी रावतलो. विश्वजीता कितें मॅसेज दिवंक सोदता तूं? आतां तेणी तुमच्या एमएलएक चॅलेंज केल्ली की तूं शिकोन यो म्हणून, तेजे कितें तेका म्हारग पडले म्हणून. आतां विश्वजीतूय न्हिदना, तेंकां पुलिसांक फोन मारून तो वाज हाडीत आसा तो, आनी तो न्हिदतोच ना, आनी तेका न्हिदोंक हे मेळपाचे ना. आमी तेन्नाच सांगलेले की विश्वजिताक न्हिदोंक हे ह्या फुडें आमी दिवपाचे ना, वाळपय कितें करपाक जाय ते वाळपयूय करतले, तो जी डिपार्टमेंटां हँडल करता ते मागीर FDAचें डिपार्टमेंट जावं, तो मागीर बायलांचे ह्युमन चायल्ड डॅवलपमेंट डिपार्टमेंट जावं, ना जाल्यार मागीर ते हेचे डिपार्टमेंट जावं, आमच्या TCPचे डिपार्टमेंट जावं, या नाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटान जो झोल चलता, गोलमाल चलता, हो सगळो आमी भायर काडटले आनी विश्वजिताची न्हिदे आमी घालयतले. आनी हे 70च्या जमनीचे
सत्तरीच्या जमनीचेर तेजे कितें म्हणणें आहा तुज्या? कित्याक विश्वजीत चौधरीला एम एल आसा एट प्रेजेंट, सो तेंचेर कितें सांगपाक सोदता? सत्तरीच्या जमनीच्या लोकांक इतलेंच सांगपाक सोदता की गेली 50 वर्सां जाली ह्या राणेन आनी तेच्या पोरान दोगांयनी तुमकां फटयल्लें आसा, तुमकां तुमचे जमनी आसा ते फ्रॉड कायदे यूज करून ना जाल्यार फ्रॉड डॉक्युमेंटेशन कशें करून, म्हणजे ज्या टायमाचेर लोकांक खबर सो नासली सर्वे कित्याक जाता, कसली सर्वे जाता, तेन्ना तुमचे जमनी आहा ते फॉरेस्ट लँड लायले, तुमचे जमनी आहा ते गव्हर्मेंट लँड लायले, तुमचे जमनी आहा तितून तुमकां एन्क्रोचर म्हणून लायले, तुमचे मोकाशी नांवार आमचे आलवारा लँड आहा ती नांवार करूंक ना, हे सगळे जो घोटाळे आसा पळय जसो टायम वयतलो आमी इन डिटेल हेचेर एक्सपोज करीत रावतले. कोणाक